नमस्कार. अभय बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या फाटभुंयेर काल पेडणे मोपा हांगा ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ही झाडां रोवपाची मोहीम झाडां रोवन चालीक लायली. सैमान नटिल्ल्या गोंयाक पांचवेचार आनी नितळ दवरपाची जबाबदारी ही फक्त सरकारची न्ही जाल्यार जण एक गोंयकाराची अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ही मोहीम 90 दीस म्हळ्यारूच 5 जून ते 5 सप्टेंबर मेरेन गोंयभर चलतली. मोहिमे वरवीं फळ, फुलां, वखदी तशेंच हेर तरेचीं झाडां नागरिकांक विनाशुल्क दितले. झाडां मेळोवपा खातीर अर्ज भरून जाय तितलीं झाडां मेळोवप येता. ही झाडां रोयतकूच ताचो फोटो धाडप बंधनकारक आसा. चड झाडां रोवप्याक फुडल्या वर्सा पर्यावरण दिसा सरकार इनाम दितले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत राष्ट्रीय तशेंच राज्य महामार्गाचेर ह्या मोहिमे दरम्यान झाडां रोयतले. सुमार 10 लाख झाडां रोवपाची मोख ह्या मोहिमे वरवीं सरकारान दवरला. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्हाधिकाऱ्यान पावसाळ्यांत दक्षिण गोंय आनी कुशावती म्हालांतलो खंयचोच रस्तो वा रस्त्याचो भाग, पायण वा गल्लींतलो रस्तो वा ताचो भाग लेखी परवानगी घेतली बगर खंयचीच व्यक्ती, संस्था वा संघटनेक खणपाक बंदी लागू केल्या. उदका पुरवण, सिवेज, लायट, टेलिफोन, गॅस पायपलायन वा हेर कसल्याच ताकतिकेचे सेवे खातीर रस्तो खणचो पडटा आसत जाल्यार भौशीक बांदकाम खात्यांत अर्ज करून परवानगी घेवप आवश्यक आसा. हो आदेश 3 जून 2026 सावन लागू जाला आनी तो पयलीं फाटीं घेतलो ना जाल्यार 2 ऑगस्ट 2026 मेरेन लागू उरतलो. ह्या आदेशाचें उल्लंघन करपी व्यक्ती संस्थेचेर कायदेशीर कारवाय जातली. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्यान सगळे बार्ज मालक, उदका खेळ बोट मालक, डॉक्स जहाज दुरुस्ती आनी बांदणी यार्ड, पनेळ मालक आनी हेर सगळ्या बोट मालकांक पावसाळ्यांत जळाराच्या पैदासीक लागून जावपी मलेरिया, डेंग्यू आनी चिकनगुनिया सारख्या दुयेंसांचो प्रसार टाळपा खातीर खबरदारीचे उपाय घेवपाचो सल्लो दिला. पावसाळ्यांत सांठोवन उरपी उदकाक लागून जळाराची पैदास वाडटा. ते खातीर बार्ज बोट मालकांनी पावसाळ्यांत आपल्यो बार्जी बोटींनी उदक सांठोवन उरपाक दिवचें न्हय. बार्जी बोटींनी एकठांय जावपी उदक नेमान उपसूचें. तशेंच बार्ज बोटीक बांदिल्ल्या टायरांनी उदक सांठपाक दिवचें न्हय. टायरांतल्या उदक व्हांवन वचपा खातीर बुराक करचे. ल्हान व्हडी, पनेळ आनी बोट वेवस्थीत धांपून दवरच्यो. बोट बार्ज मालकांनी डॉक्स, जहाज दुरुस्ती आनी बांदणी यार्ड मालकांनी आपल्यो बोटी, बार्जी, डॉक्स, जहाज दुरुस्ती आनी बांदणी यार्डांनी काम करपी कामगारांची भलायकी केंद्रांनी मलेरिया तपासणी करून भलायकी कार्ड मेळोवचें. गोंय सरकारच्या समग्र शिक्षा विभागान पर्यावरण विशीं जागृताय घडोवन हाडपा खातीर आनी विद्यार्थ्यां मदीं पर्यावरणाची आवड निर्माण करपा खातीर मिशन लायफ अंतर्गत इको क्लबाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या उपक्रमांची प्रभावी अंमलबजावणी करपाचो निर्णय घेतला. संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या निमतान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 च्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण गोंयच्या सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळांनी मिशन लायफ मोहीम चालीक लावची अशें समग्र शिक्षा राज्य प्रकल्प संचालक मनोज सावयकर हांणी मागलां. हवामान बदल हो विशय धरून 5 जून ते 30 जून 2026 ह्या काळांत शाळांनी ग्रीन समर कॅम्प घडोवन हाडपाचे आसात. शाळांनी ह्या उपक्रमाचे अहवाल आनी फोटो अधिकृत वेबसायटीचेर अपलोड करपाचे आसात. तशेंच शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांनी मिशन लायफ प्रतिज्ञा घेवपाची आसा. जागतीक पर्यावरण दिसाच्या निमतान सांखळी नगरपालिका, पूर्णम फावंडेशन, पर्यावरण संरक्षण गतिविधी आनी JCI सांखळी हांच्या जोड पालवान फाल्यां आयतारा 7 जून 2026 ह्या दिसा वेस्ट कलेक्शन 2026 ही कार्यावळ आयोजीत केल्या. हे विशीं उलयतना सांखळी नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू परब हांणी सांगलें की सांखळी पालिका वाठारांत सगळ्या प्रभागांनी आयतारा 7 जूनाक सकाळी 9 ते दनपारां 1 मेरेन हे ड्रायव्ह चलतले. केरळात 4 जूनाक मान्सूनान प्रवेश केल्या उपरांत काल ताणें गोंयांत प्रवेश केला. भारतीय हवामान खात्यान केरळान मान्सून पाविल्ल्याची अधिकृत घोशणा केल्ली. मान्सूनान गोंयच्या कांय वाठारांनी प्रवेश केला आनी फुडल्या 2 ते 3 दिसांत महाराष्ट्रांत प्रवेश करपाक हवामान अनुकूल आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आयज गोंयच्या कांय भागांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. सध्या हवामान खात्यान 5 दिसांचो येलो अलर्ट जारी केला. फुडल्या 2 दिसांनी पुराय गोंयांत आनी महाराष्ट्रांत पावस दाखलपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. नमस्कार.